हाय तंग बडा मध्ये अरे आले असता तो बिले एस्टिमेट खूप पयलीं 9 आशिल्लो आतां 15चेर पावलो सगळ्या हांगासर तें कोसळ्ळेंचो आमी पयलीं फायराक फोन केलो ते फायरवाले येयले मागीर आमदारूय येयलो आमचो तो तेणी पळोवन गेला आनी तेणी आतां हें क्लियर आमकां इल्लें करून दिलां सारकें क्लियर करून दिलां आतां तेंच्यांनी फुडलें आतां हें तेणी आमदारान सांगलें करून दिता म्हणून पूण तें अर्दें केलां आतां हें फुडें आतां तें करतले आतां तें पळोवपाचें केन्ना करता तें मातशें आमकां भंय आहा न्हू सगळ्यांक भंय आहा घरांतल्यांक सगळ्यांक भंय आहा आमकां सो आमी ती प्लास्टीक बांदून दवरता वर्सान वर्स पूण तें तरी पूण तें कितें पाणी भितर वचोन कोसळटात इल्ले कोसळटा आनी आमची सारकें लागीं आहा घरा पूण एका वर्सा आमची ही बीन सुद्दां गेल्लेली आमची एक फातर पडत पयलीं आतां काल तो मातसो एक धाकटो बारीकसो पडला पूण बरोच आसलो तो एक 2-3 वरां लागली तेका काडपाक हांगा वाडे दिपक गोसावी म्हणून तेणी कॉल केल्ले आमकां 8-12 कॉल येयल्ले तेजे घरा फाटल्यान लँडस्लायड जाला माती आनी फातर एक मोठो पडलेलो सो आमी इमिजिएटली टर्न आउट केले थंय पळयत जाल्यार माती आनी फातर तेजे भिंतीक तेकोन आहले थोडी माती मातशें दारान येयल्ली तेजी आमी रोखडें खरें पावडो आनी ते लेबर आमचे थोडे आसले पळय तांकां घेवन काम केलें फातर फोडला आनी ते सद्या आमी क्लियर केल्लें आसा आनी तेजें सिट्युएशन फाटल्यान पळयत जाल्यार सामकें डेंजरस आसा केन्ना पावस पडत आनी केन्ना देव सांगूंक शकना तरी तेंच्यांनी ताडपत्री घालून मातशें सेव केल्लें आहा तेका आनी एक वरभर लागलें आमकां क्लियर करता म्हणसर आमची लँड म्हणजे कॉलेप्स जावपाची सायट ही ऑलमोस्ट आनी लँडस्लायड प्रोन झोन हो सामको आनी ते हे करून लास्ट टायम जेन्ना हांगा एक दरड कोसळिल्लें तेन्ना आमी एक WRD मोठें काम घेवन तितलो पार्ट केल्लो हो जो पार्ट आसा हाजोय बी एस्टिमेट रेडी आसून अरावंड 9 crores होय प्रोजेक्ट आसा तोय आमी घाल्लो आसा सो आज जेन्ना हांगा बारीकशी लँडस्लायड जाली तेन्ना घरां खूब लागीं आशिल्ल्या कारणान सगळ्यांक हांगा भंय दिसपाक लागलो आमी रोखडेच हांगा पावले आनी मिनिस्टरा कडेन उलयलो हांव मिनिस्टरान सांगलें इमिडिएटली पयलीं कितें रिलीफ करपाक मेळटा तो आमी करया म्हणून आनी कलेक्टरा थ्रू डिजास्टर मॅनेजमेंटा अंडर फास्ट आमी कितें प्रोसेस केलो जाल्यार तांचे बेगीन करपा आतां हांव आयच्यानूच फालच्यान आमची परवासून असेंब्ली स्टार्ट जाता सो हो इशू आमी लास्ट टायमूय रेज केल्लो आसा की वास्को सडा जावं ह्यो लँड स्लायड प्रोन झोन्स आसा खुबशे ताजे खातीर खुबशे करपाकूय हांगा गरज आसा जेणे करून आमचे जे लोक आसा तांकां सेफ उरचे म्हणून आनी त्या प्रमाणे कामूय चालू आसा वास्को भितर 2-3 कडेन आमी लँडस्लायड खंय खंय जावंक शकता थंय आमी कामूय चालू आसा रोखडेच जाता इतले बेगीन ह्याय फॅमिली कडेन नाजाल्यार फुडल्योय ज्यो फॅमिलीज आसा तांकां त्रास जावचो न्ही हाजे खातीर आमी जाता इतले बेगीन हाचें रॉक बोल्डिंग नाजाल्यार कितें तरी करपाचो जेणे करून तो लँडस्लायड फुडें जावपा ना हे प्रयत्न करता